देवाचें उतर ह्या नियाल मालात सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. मोगाल भावा भयणीनो, एकाच मनान एकाच काळजान हें गीत आमी जायते पावटी गायता. धर्मदुताच्या इतिहासान आमी वाचता भावार्थ्यांचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आमचो सर्गीचो बाप मोगाल तो आवडेता आमी ताची भुरगीं एका काळजाची, एका मनाची, भोगसोण्याची आनी एकामेकाच्या मोगान रावलेलीं. आमी पातो कोत्ता तेन्ना देवाक आमचो हुस्को जाता. आमचेर आड चूक करतात ती पासून आमची भाव भयण म्हूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. दिसा दिसपट्टी आमी जायत्यो चुकी आदारता. थोड्यो चुकी दुसऱ्यांक दिश्टी पडटात आनी ती आमकां समजून बऱ्या रस्त्यार हाडूंक जायतो तोकोस घेतात. पूण थोड्यो चुकी आमी आदारतात त्यो जन एकल्याकूच जाणा आसतात. देवाचें उतर आमकां सांगता आमी सगलो भेदभाव सोडून एका काळजाची आनी एका मनाची जावंक प्रयत्न करूंक फावो. पयले सुवातेर आमच्या जिवितान खासगी मागणें आसूंक चड गरजेचें. सर्वेस्पोर आमचे लागीं उलयलो जसो तो मोइजेसा लागीं उलयलो. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा सर्वेस्पोर मोइजेसा लागीं तोंडी उलयतालो. हो देवाचो अनुभव खासगी मागण्यांतल्यान घेवन आनी बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्या सारकी एक जावंक गरजेचें. पवित्र त्रित्वे सारकी आमी एक जालीं जाल्यार जेजूची उतरां आमचे सवे सोज जावंक पावतलीं. जेजून म्हणलें, कितेंय मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वा तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तुमचे मदें हांव आसां. मोगाला बापा, आमी मागता तुजो आदार एकामेकाक भोगसूंक, तांकां समजूंक, वेळ काडूंक आनी एका मनान काळजाची भाव भयणां आमी जावंक, तुजी भुरगीं कशीं जिवंक प्रयत्न करूंक आमकां तुजो आदार दी. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियालें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर कुशाल राव, बरवशेन राव.